YouTube फॅमिली, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल फेनाडीज फॅमिली इन UK. कशी आहे तुम सगळीं? आहाय न्हू बरी? आनी आमी हाय बरी. आनी आयज सगळ्यांक तुमकां हॅप्पी इस्टर. सो जाय दिसांनी आमी व्हिडिओ केला. सो कोरया म्हणलो जाय दीस जाल न्हू कोरोना, ताका लागून कोरया म्हणलें. आनी आमगे सगळीं बसून आहाय. जाय दिसांनी तुमकां सगळ्यांक दिसती पडटलें वॉल्टर, स्कायलँड आनी वॉल्स्टर. हॉलिडे आहा तेंगेली ह्या दिसा समर आनी इस्टराची. सो जालें आतां लास्ट वीक उरतें वीक उरलो आहा. सो हें लास्ट वीक, मागीर नेक्स्ट वीक आसोन मागीर स्कूल स्टार्ट. आनी हेचो ते बसून हाय हांव दितां तेंकोडे विश करपाक. हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे सगळीं? सजमतां सगळीं बरी आहे मो. आनी जायत्या पान फ्लॉसीन काड्या म्हणला आयज व्हिडिओ विश करपाक तुमकां स्पेशल. आनी हॅपी इस्टर तुमकां सगळ्यांक. सजमतां तुमगे इस्टर बरो गेल्लो मो. आमी आतां सांजवेळी स्टार्ट केला व्लॉग. जालो टायम 8 जालीं सांजवेळी. सो आतां अपलोड करता हांव चयता जात जाल्यार. ओके. आनी वॉल्स्टर, Happy Easter to all, everyone and all. I hope you all doing good and I'm also doing good as always. आनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. तुमी म्हजे पासत मागताय मो. जाय जाणांनी मेसेज केल्यो आनी जाय जाण खबर घेताय फ्लॉसी कडेन आनी म्हाकाय बी मेळ्ळ्या. तुमकां प्रेयर्स जावन दवरताय म्हाजून पासून. ओके. अपडेट दिता तुमकां हांव घोडे. नेक्स्ट व्हिडिओ येतलो येतलो नेक्स्ट. सो कितें कात जाता तें सांगता तुमकां हांव. जायत जाण जाताय केसा कितें कात मो सांगतलो नेक्स्ट व्हिडिओ. ओके. आनी स्कायलान आहा. स्कायलान मातसो एंग्री जालो हांवें. सो विश करूं पयलीं कोत्ता म्हणटालो आतां येना खंय विश करपाक. ए कामे आय डिडंट टेक हिम म्हूण. आनी इस्कला वयतालो बरो. 2 वीक गेलो बरो. मागीर तिसरी विकासून म्हणपा लागलो कोण मात म्हणपा लागलो इस्कलान. आनी मागीर वचना म्हणपा डेली रडपा लागलो. सो रडटा मागीर फ्लॉसीचोय म्हणलें मातशें वचून इस्कलान कोण मारता कितें कोणा नांव सांगपा लागलो. मागीर फ्लॉसीन वचून सांगलें. मागीर सांगतरी ओके जालो. मागीर वचपा लागलो. आतां बरो करून वयता. सो कोण मात वचना आसलो. सा रडटालो एवरीडे. 2 वीक गेल्लो पयलो बरो. ओके. आनी आयज कांय रांदूं ना चड कांय रांदूं ना म्हणल्यार आमगे जेल नाय देपरां वयले. सो आमी लेट च्या पिल्लीं 11:80 कित्याक काल मिसा गेलोलीं. सो लेट जालो न्हिद म्हणल्यार आनी मागीर उठली लेट. आनी मागीर कोण जेवूं नाय. सो आज जेयतलीं सांजे वयलें. इस्टर जेवण आमगे आज सांजे वयलें. सो देपरा वयलें कोण जेवूं नाय. ओके. सो कितें रांदलें मागीर फ्लॉसी दाखयता तुमकां. We eat ice cream only. हय आयस्क्रीम येयल्ली वडो Just सगळा. ice cream. सो ती आयस्क्रीम खायली मागीर सांजे वयली आनी च्या पिली. ओके. थँक्यू तांकां आनी एक पाटी. आनी दिता फ्लॉसी कडेन. आनी न्हू म्हगे व्हिडिओ आयज चड व्हडलेश कांय ना. सो दाखोवपा येतले कांय ना. सो विश कोरया म्हणलो आनी जायत तेंप जाल न्हू व्हिडिओय करूं ना आनी वॉल्टा गेलें कांय सांगोना न्हू. सो म्हणलें केन्ना स्टार्ट करतो सांगतो म्हूण आसलेलें बट करूंक पावलें ना. आनी मातशें दिसा बिजी उरता. सो आनी हांव खूंय भायर सोल बीन जाल्यार म्हगेना जायत जाणा सबस्क्रायबर मेळटाय आनी वॉल्टा पासत ती विचारताय तेगे कितें काय म्हूण म्हणजे तेगे हेल्था वयल्यान कित्याक व्हिडिओय बीन येयनाय न्हू. सो ती हुसकेताय लायक कित्याक व्हिडिओ कोन्नाय विचारताय कित्याक व्हिडिओ कोन्नाय. मागीर हांव सांगता तांकां मातशें हे दिसा मातशें म्हणजे तो डायलिसिसा वयता. सो कांय उरना दाखोवपाचें. चोय आसा मागीर स्टार्ट जालें बीन म्हणटरी कितें काडूं मेळटा जाल्यार खूंय भोंवपा बीन घेवन गेले जाल्यार वयता आमी रे. रेडी जाता आसा मरेत गेलो. सो तेंकाय भुरग्यांकूय बीन खूंय घेवन गेले नाय भायर बीन सरो नाय. चोया समर स्टार्ट जावूं दिया मातशें जाला बट तितलें बरें न्हू. ओके. सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक जी म्हाका मेळ्ळें वॉल्टरा खबर घेताय चोय तांकां हांव सगळें थँक्यू म्हणटा. आनी अशेंच एक प्रेयरान दवराय. तुमगे आयज प्रेयरान दोन तो तेगे हेल्थ आहा. थँक्यू तुमकां सगल्यांक. आनी न्हू तुमी अशी वॉल्टरा तुमगे प्रेयरान दवराय आनी आमी तुमचे पासत मागताय. ओके. सो दाखयता तुमकां हांव हेच कितें रांदलें तें. होकोच वॉल्टरान केला 2 वस्तू. कितें जाण तूं सालाड बीन कोण बॉब मान हें केला कोण घेयला आनी कॅरमल केला यो रे. आनी हेचो हांवें रांदलें तें दाखयता तुमकां. काश्या बीन कांय काडूं ना. ओके. सो वांड्याकू आमी न्हू पुलाव केला, बिफा कोडी केला ग्रीन, दुकरामास, सॅलड, जली
आनी कॅरेमेल आनी सालाड वॉल्टान केला उरलो सगळे हांवें केला ओके हय सो बिफा कोडी हांवें काल केलोली सो बिफा कोडी हांवें काल केलोली सो मागीर आमी राती मागीर मिसा गेलोली सो फर्स्ट टायम हिंगा येयल्या फर्स्ट टायम इस्टरा रातीन मिसा गेला नाजाल्यार नॉर्मली आमी सकाळीं वयतालीं मस्को मारलो मातशें या म्हूण सो बरें जालें इस्टर बरो गेलो आनी हांव मगे व्हिडिओ हिंगा एंड कोता होप तुमकां मगे व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब करपा विसरूं नाका टील देन टेक केअर बाय बाय सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ मोग आसती